भाग्यवान कुर्सचे कुर्वे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5 ह्या सकाळी चपळा देवाचे उतर आमकां जाणेक लाग म्हणटा की पूण खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसलो देवान मार दिवन सतयलो म्हण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. वर्स 5 पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताचेर पडल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आजच्या दिसा ह्या भाग्यवंत हप्त्याच्या पयल्या दिसा आज सोमाराच्या दिसा आमी विशेष तर मागया सोम्या आज म्हाका शांती समाधान लाभय. आज भाग्यवंत जावंक म्हाका कृपा लाभय. पवित्रपणान जियोंक म्हाका आदार दी. प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेर ह्या भाग्यवंत हप्त्यान आज जावन सुरू जावच्या भाग्यवंत हप्त्यान आज आमचें जिवीत एक पटी परतून जिजम रुक्तें दवरया. कित्याक ह्या दिसांनी आमी उपास केला मागणें केला रितीन बागेंतलो वापरव्यान कुमसा जाला परतून थंयच पडला जांफ्रो ताची अगणीत काकूत आमी अनुभव करया. ह्या सकाळच्या मागया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिया देवा. एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. वायट हातून म्हाका निवार. पातका सांकळे तो म्हाका सुटका पळय. आज तूं जसे भाग्यवंत आज म्हाका भाग्यवंतपण जिवंक कृपा बळ सकत लाभय म्हणून तेजेच लागीं गायनाद्वारे या वेळार मागया. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन म्हजे धन्या जीवन म्हजे धन्या जावे स्तुती गायन जावे स्तुती गायन. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन म्हजे धन्या जाव एक स्तुती गायन मुझे धनिया जावी स्तुती गायन. द्वेष मसूर आसा थंय द्वेष मसूर आसा थंय मोगा संदेश दुखयतल्यांक केलेल्या खावे भुकसाणी मोगान दिव. दुबाव दुबाव आसा थंय भाव जीव दवरूं आयल्या सोम्या उपकारेस मागूं. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन तुझे
शांती साध जीवन मुझे धन्या जीवन मुझे जावे स्तुती गायन जावी स्तुती गायन मुझ्या मुखाच्या सकाळच्या वेळा अर्घ येत असताना असते दोन टेस्टमनी ऐकूया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया. हांव मेरी 9 वर्सां उलयतां. म्हाका म्हज्या जिवितांत देवान मस्त म्हाका बरें केलां. हांव मस्त कश्टांत आसलेलें. हे मागणेन म्हाका मस्त बरें जालां आनी म्हाका देव बरें करता असं म्हण हांव चिंतां. आनी म्हजी घोव पिता तो मागणी करता आसा तो मुखार बरो जातालो म्हण हांव देवाक काळजांतान अर्घ दितां. अर्घां जेज तुका हकळाव जेज तुका महिमा जेज तुका जय तुका जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. I'm Elsa from Goa. I would like to give testimony of my daughter whose ankle got hurt while playing football for nationals. It was swollen and paining for her very badly. We were all scared. After taking X-ray, doctor had advised us to go for MRI and then operation and so on. But I sent a petition for Brother Prakash to pray for my daughter's ankle. Brother Prakash had sent me a word of God, Psalm 41 verse 3 and Psalm 121 verse 7. We were repeating it all daily. After 1 month, we had a second X-ray and doctor said it was healed and it's okay for her now. No need of MRI and she can play now. Now she has started playing. I thank my Almighty God and with all my family members for the wonderful miracle God has done in our life. And I also thank Brother Prakash and his team for praying for us. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. या सकाळी 5 पासून आम्ही जण एकले एका मोनाची जाऊन एका काळजाची जाऊन सांगाता म्हणून म्हणया वळार साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो तीर आत्मा मुझे भितर घाल. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळकान उरसना. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. हांव आयला ताका जिवीत मेळो म्हण भरपूर ओमताच्या मापान ते मेळो म्हण. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7. तुम्ही मुझे देर औषध जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे देर अवतीस जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तुमकां ते मेळटले. परत दोन टेस्टमनी ऐकूया ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord Jesus Christ. I am Kamaleen from Kanjurmarg, Mumbai. Wish to give testimony about my son Kiran, who lives in Vietnam. Due to COVID, he lost his job and he was jobless for 3 months. I was very tensed. I sent the petition to Brother Prakash and he gave me the word of God. I kept on repeating and what a relief. He got a good job in a better school. I sincerely thank Brother Prakash and his team for praying for my son Kiran. Thank you, Lord Jesus. Love you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah. Amen. हांव जानेट मरिया म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक शेतां. म्हज्या पुताक बरें काम नासलें. तो कामा खातीर प्रयत्न करनासलो. एका कंपनींत कामाक अप्लाय केलें. इंटरव्यू जाली पूण वेटिंग लिस्टांत आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून मागोवंक सांगलें. थोड्या दिसांनी ताका अपॉयंटमेंट लेटर आयलें. आतां तो कामाक जॉयन जाला. म्हज्या पुताच्या जिवितांत अजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान जेजू, ओगलाप जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळा म्हज्या मोगाच्या ह्या भाग्यवंत हप्त्यान आयच्या सोमाराच्या दिसा एक मोठो नियाळ करया. नियाळ हो जो निस्वार्थी सेवा. निस्वार्थी सेवा फाटल्या जायते वृत्तीन आमी आयकलां जाल्यार एक घडी भर आयज भाग्यवंत हप्त्यान परत एक पोटी आमच्या अंतस्कणाची तपासणी करण प्रत्येक त्या भाग्यवंत हप्तो आपूर भायर आमी खर्च करया. ह्या भाग्यवंत हप्त्यान आमचो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर्व विश्वे
आम्ही सुमेच्या हातान समर्पित करूया. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18 हे घडी पळय आम्ही. ह्या संवसारांत ग्रेस काय आसलो ह्या संवसारान ग्रेस काय आसलो कोणी आपलो भाव गरजेन आसा ते पळोवन आपले काळीज दारूण करीत जाल्यार आपले काळीज दारूण करीत जाल्यार ताचे सवे देवाचो मोग कसो ताच्या आसा. सवे देवाचो मोग कसो आसा. तर परतून हे पडे पळा ह्या संवसारान ग्रेस्त काय आसलो कोणी आपलो भाव गरजेवंत आसा ते पळोवन आपले काळीज दारूण करीत जाल्यार ताचे सवे देवाचो मोग कशे आसात. कशे आमच्या पेल्या असो आज आमी एक बरी चिंतूंक जाय. म्हजो पेलो गरजेन आसा गी, म्हजो पेलो दुकान आसा गी, म्हजो पेलो कश्टोन आसा गी. आज म्हजी सेवा स्वार्थाची गी, निस्वार्थपणी सेवा हांव करनासा गी. परतून वर्स 18 पळय घडी बरं. भुरग्यांनो खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही, बगर यथार्थपणी आनी करण्यानी आमी तो दाखोवंक जाय. परतून घडी वाचचे आमी. भुरग्यांनो खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग खाली करचो न्ही. उतरान आनी जिबेन मात्र हांव तुज्या तर मागता, हांव तुज्या मागता तितलेंच न्ही. आज म्हज्या मोगची उतरांनी आनी करण्यानी पळय परतून देवाचें चित्र म्हणटा पळय खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही, बगर यथार्थपणी आनी करण्यानी आमी तो दाखोवंक जाय. करण्यानी दाखोवंक जाय. ह्या बागेव तपत्यान तुमी जांफ्रो ह्या 40 दीस उपासान कितेंय तुमी इल्लें खाण दवरलां. घरचे वताले वसा तांकां मेळा, तांचे उलया आनी तांकां कितें म्हणिल्लें होवन दिया. कितले घरचे वत आसात म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या संवसारांत. कितले लोक ऑपरेशनां पयशे ना, कितले कॅन्सर म्हणला तांकां किमो घेवंक पयशे ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आसल्यांक दिवचें न्ही. इवन स्वार्थपणाची आमची सेवा जावंक नजो. निस्वार्थपणी मदर तेरेजाची जिवितान पळया निस्वार्थपणी सेवा तेणी केली. म्हज्या मोगाचे न्हू खंय सुवातेर किडे पडल्या जावं फुरो एका रोड सायडीर पडल्या एका व्यक्तीक तेणें उखल हाडलें. तांची निस्वार्थपणी सेवा तिणें केली. एक निर्मळ काळीज हर एक दिसा देवान तिका फोव केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितान ह्या बागेवान तपत्यान आमी नियाळूंक जाय असतो विशय हो जावन आसा. म्हज्या गोवाताय म्हज्या बायलेतय आज स्वार्थपणान हांव जियेता गी, ह्या निस्वार्थपणान हांव तांचो मोग करता गी म्हणल्या विशांत आज आमी आपुरबायन ह्या सकाळच्या वेळा मोठो नियाळाक आमी येवंक जाय. परतून 1 कोरिंथियन चॅप्टर 10 वर्स 24 पळया. कोणी आपलोच फायदो सोदचो न्ही. कोणे आपलेच फायदो सोदचो न्ही. जावं फुरो आज आमच्या कुटुंबा जिवितान तुज्या घोवाचो, तुज्या बायलेचो, तुज्या भुरग्यांचो फायदो सोदचो न्ही. म्हज्या मोगाच्यान आज कोणें आपलोच फायदो सोदचो न्ही. आज म्हज्या द्वारे म्हज्या भावांक दुबळ्या धाकटांक जावं फुरो म्हज्या द्वारे म्हज्या घोवाक कितें म्हज्या लागीं बरें करूंक जाता, म्हज्या द्वारे म्हज्या बायलेक आनी कितें म्हण बरें करूंक जाता गे, म्हज्या द्वारे म्हज्या भुरग्यांक तें कितें म्हण बरें करूंक जाता गे, म्हज्या द्वारे म्हज्या वाड्या जमन कितें म्हण बरें करूंक जाता गे, म्हज्या द्वारे म्हज्या फिरगस कुटुंबाक कितें म्हण बरें करूंक जाता गे. निस्वार्थ सेवा आज आमी दिवंक मुखार सरूंक जाय. न्हय गे म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका कितेंय पडोवन वचूंक ना. ते आसा ते करून घेताली. म्हाका कितें पडला, हांव म्हजें पळयता, म्हजें कुटुंब पळयता, म्हजें घर पळयता पुरो तितलेंच न्हय, तितलेंच पुरो म्हण आमी चिंतचें न्ही. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देव आमचें काळीज पळयता. परतून पळय हेब्रावाच्या पत्रांत 13 वेळी पळया. हेरांक बरें करूंक आनी दान दम दिवंक हेरांक बरें करूंक दान दिवंक विसर नाकात. असली बलिदानां देवाक मानवाता. असली बलिदानां देवाक मानवाता. ह्या 40 दिसांक कितेंय तुमी खाण दवरला वसा ते वांटे करा. दुबळ्या धाकटांक जावं फुरो आमच्या इगर्ज मध्ये जायतीं कामां आसा जावं फुरो त्या बऱ्या कामाक दिवंक मुखार सरा. तोच खंडीत जावं तो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करतलो. परतून पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जाकोबाच्या पत्रांत 3:16-18 पळया. जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 16 to 18 एकडी पळया आमी. जय मोसोर आनी अभिलाषा आसा. जय मोसोर आनी अभिलाषा आसा. थंय अक्रम आनी हर एक अणवी करणी थंय आसा. अक्रम आनी अणवी करणी आसा. आसात. पळय म्हणजे खंय परतून वाचयात एकडी बरं. जय मोसोर आनी अभिलाषा आसा. मोसोर आनी अभिलाषा अति आशा म्हजेच म्हाकाच जाय म्हाका कोणाचें पडोवन वचूंक ना. आज सोमाराच्या बागेवर तपत्यान पांय दवरता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू आज परतून अंत्यस्काराची आमी जरती करूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां जेजून अपुरवायचो अवकाश दिला. आमची काळजां मनां उक्ती करचो.
त्या खातीर परतून वाचचे आमी जंय मोसोर आनी अभिलाषा आसा, मोसोर आमकां सकयल घालता, दुबाव आमकां सकयल घालता म्हज्या मोगाचे न्हू, आत्मिकता सकयल उडयता म्हज्या मोगाचे न्हू. हर इकडे मोसोर चिंचे, दुबाव चिंचे. केदाळा आमी जायते पटी म्हज्या मोगाचे एकामेकाचे दुबाव चिंता. म्हजे विशीं कितें उलयलां गी ना, म्हजें नांव पाड केलां गी, दुबाव आमच्या कंपनी जावं फ्रो, आमी काम करचे सुवातेर जावं फ्रो, जायत्या सुवातेर आमी दुबाव करनासतना जावं फ्रो एकामेकाचेर थंय अक्रमांनी हर एक अणवी करणी थंय आसा. अक्रमांनी अणवी करणी ती देवसाराची सकत जावन आसा, ताची पुसलवणी ताची भुलवणी जावन आसा. पूण वैरतावन लाभता ती जाणवाय, वैरताव लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ, पयल्या सुवातेर नितळ वैतावन दिवची जाणवाय सदांच आमी मागून घेवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू एक आमच्या जिवितांत सगळे पयशे दिवन घेवयेत, सगळे पयशे दिवन घेवयेत. तुमकां जावं फरो गाडी घोडो सगळे पयशे दिवन घेवयेत. पवित्रपण आज घेवची जाल्यार तुवें त्या देवा लागीं मात्र मागूंक जाय. आज पवित्रपण अनुभव करची जाल्यार तर देवा लागीं मात्र तुवें जे शिवाय कोणा लागीं हे पवित्रपण दिवंक जायना. जेजू द्वारे मात्र आज तुका नितळ निर्मळ करूंक साध्य आसा. म्हज्या मोगचे एवरी नायट हांव न्हिदच्या पयले हांवें एक 15-20 मिनटां मागचे, जेजू म्हाका पवित्र कर. सगळें उठला तक्षण त्या बेड्डार जेजू म्हाका पवित्र कर. आयच्या दिसा म्हजें काळीज नितळ कर, निर्मळ कर. एवरी डे मागा, मॉर्निंग अँड नायट. कित्याक की आमी हर एक दिसा जेजूच्या लागीं आसूंक जाय, ताचे सकत अनुभव करूंक जाय. जावं फूर आमचेले सगळे आसूनी त्या देवाचो मोग ना, ताचे हजारपण आमी अनुभव करना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हज्या मोगाचे न्हू आपुरब्यान आमी समजून घेवया, मुखार या. सांगात समाधानाची बोळी सुदर्शन वर्तत पळया, असली, सांगात समाधानाची बोळी सुदर्शन वर्तत असली, दयाळ्यान भरलेली, बऱ्या करण्यान फळ दितली, आणि पक्षपात आणि कपटीपण नातली. जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाची बी ओंपून समाधान जो कोण सोदतात सदांच समाधानाची बी ओंपा. आज सोमाराच्या दिसा तुमच्या पेला ते समाधानाची बी ओंपा. दुरसो कारण जाल्यार शांत रावा. आज प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कोणाची तुज्या फ्रेंडाची तुजी इश्टा कितें जाय जाल्यार निस्वार्थपणान दी, स्वार्थपणान न्ही. आज हांवें तुका दिला, तुवें म्हजी सेवा करीची. हांवें तुका 5,000 दिला, हांवें सांगला बरें तुवें आयकायचें. आज आमच्या कुटुंबाच्या भितर गोवान हांवें भायर वचून 10 वर्सां जोडला, हें म्हजें घर, हांवें सांगला बरें तुवें आयकायचें. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी स्वार्थपणा निस्वार्थपणा जावं फुरो बायलेन हांवें लॉनकाण केल्लें सगळें म्हजें जावन आसा, तूं घोव भुरगीं जाय जाल्यार आयकाय म्हजें. आज आमची सेवा स्वार्थपणाची गी निस्वार्थपणाची. ह्या भाग्यां तप्त्यान ह्या सकाळच्या वेळार आसा माग्या सम्या एक निस्वार्थ काळीज आज म्हाका लाभय. कित्याक म्हळ्यार स्वार्थपणान जियेनासतना आयचो एक दीस निस्वार्थपणान जियोंक आज एकामेकाच्या काळजान मोगाची माया मोगाची बी ओंपूंक म्हाका आज आदार दी. वायटा पाट करूंक आज म्हाका कृपा दी. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. एक नवो थीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल म्हणून माग्या. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाक जाय आमचे थंय इतलेच एक खालते काळीज सगळ्या ते समाधानांची येया. देवाच्या परचे खातीर मागा. कितलोय लोक रात आनी दीस रडोन आसात म्हज्या मोगाचे न्हू. कितलोय जीव सुसायड करच्या परिस्थितीर आसात. आज आमचे टायम ना संवसारांक. वरां आमी ह्या संवसारांत मोबायलार आसता. जावं फुरो वरां संवसार रटावळून आसा. कितलोय लोक रडटा. पोर एक भुरगो म्हज्या मोग शेंग तरणाटो तो रडटलो. राती फोन करन ब्रदर म्हाका होप ना सुसायड करची. एवरी डे हांव 4 दीस जावन एकल्याची केस आयकून आसा. ब्रदर आमकां सुसायड 4 जाणां 4 नायट विंगड कंट्रीची तांच्या समस्या सांगून ती रडटाली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां देवान विसरून काडला. आज देवान आमकां आशिर्वादीत केला. ताच्या मोगा लागीं आसा आमी जाता तितलो वेळ त्या देवाच्या परचे खातीर दिवया. एकामेका खातीर माग्या आनी समाधानाची बी एकामेकाच्या काळजांत ओंपया. तसो जेजू ताच्या मोगा लागीं आमकां एक कंद वतलो. आमच्या हात आमच्या काळजांत दवरया. आज भाग्यां तप्त्याच्या पयल्या दिसा माग्या एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. कोणाकी दुरसोंक आसा जावं फुरो दुरसाला जावं फुरो कोणाचे कठीण राग दुबाव आसा जावं फुरो
जांफ्रो तुमच्या मुतीन समाधान इरार आसा जांफ्रो हर एक घडी तांचे नांव पाडकन सतोन आसा जांफ्रो तुम्ही चंचल आसा जांफ्रो देवसरचे पुस्तणे तुम्ही वळख जाला जांफ्रो आज ह्या सकाळची मागण्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर सगळ्या संकटां म्हाका सुटकला भय तुझी कृपा म्हजी जिवितान देवय तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर सगळ्या बंदकाणीतन म्हाका सुटकला भय सगळ्या बॉन्डेजीस म्हजेतन ब्रेक करायच्या दिसा आशीर्वादा बेसम आमी चिंता वळून येवंदी म्हणून आज आमी तुझ्याने परत वर्षाचे खीण जावं अंकारांत आसलेल्या उजवाड तुजो फांको दुकान बुडलेल्या संतोषावे जोड देव आयला सोम्या उपकारे सर मागो कर म्हाका सोमिया सोम्याचे सो तुझी शक्ती साधन जीवन मोजे दुनिया जावी स्तुती गायन प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आयचे सद्याक आज आमी अर्गायता आज सांजेर मिरा रोड सेंट जोसेफ चर्च त्या सुवातेर आमचे 9 ते 10 वरां पर्यंत विशेष पेकोणीचे मागणे हिलिंग सर्वीस आसतले आनी भुरग्यां खातीर ल्हान भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आनी उतर प्रायच्या खातीर आनी पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे आसतले जाणेकले सांजेर 9 ते 10 त्या सुवातेर तुमी हजर जाया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू परतच्या टेस्टमनीस आयकव्या कोणें कुमसा जावना आयच्या दिसा म्हण तयार जाया बऱ्या कुमसाराक आमी भाग्यवन तपत्यान पांय दवरता आसा बरी करण्यो करया दुरसो कारण आसा जाल्यार आमी बक्षिया त्या सुमयात एक रावया आमेन. Praise the Lord, Hallelujah. Arga tuka Jesu, मोहिमा तुका जेजू. हांव गोवा साकून उलयतां आनीक आमचे घराडेन दवरले कडेन बायक नाच जाल्ली कोणें वयलोली ती खबर ना 4 दीस जाले आमी सोदीत आसलीं सगळें लायसन्स बी सगळें बायकांक आसलें आनीक आमी पुलीस कंप्लेन केलें ती लेगून आमकां कांयच खबर ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घातली म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें Psalm 121 आनीक आमी तें वाचीत आसलीं आनीक आयच्या दिसा कोणें आमकां सांगलें उमके जाग्यार बायक आसा म्हूण आनीक आमी आतां घेवन आयल्यात आनीक आमी देवाक आर्गां दिता मोहिमा तुका जेजू आर्गां तुका जेजू ते भाशेन ब्रदर प्रकाशाक ताची टीम सदांच ताची टीम फुडें व्हरपाक आमी देवा लागीं मागवत आसा तेज्या भाशेन हांव सदांच सकाळचे दनपाराचे रातचे मागणी आयकूनच रावतात आनीक आमकां जायते बऱ्या पडलोलें आसा एक दीस आमचो वावर आमचो सगळें बरें जाता देवाचे कृपेन थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस. Hi, my name is Jyoti D'Souza. I was almost a year away from my husband after my marriage because I was not getting the Canadian visa. I kept praying day in and day out, and I also asked Divine Mercy Group to pray for me. I was given certain verses to be read daily, which I did fervently with my family every day. After 1 year, 2 months, I have got my visa and I am reunited with my husband. And I would like to give praise and thanks to God for all that He has given me. I am forever grateful and thankful. I also thank Brother Prakash and his team for praying for my one and only dream that I had. Thank you very much. God bless you. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. हांव बंट बोलतां देवा बापान म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. हांव म्हज्या धाकटूची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हजो धाकटो बॉम्बेक कामाक जॉयन जाल्लो बट थंय ताका न्यू लायफाक कन्वर्ट करूंक ट्राय करतली. सो आमकां तो पार्टी येवचें इम्पॉर्टंट आसलें बट पार्टी येवंक मस्त आडकल जातलें देखून आमी ब्रदर प्रकाश ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आनी जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 आमी सदांच रिपीट करनासलें. अशें म्हजो धाकटो 1 विका भितर घरा आयलो.
जी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या आंटीची. तिका पोटान दूख आसली. तिका स्कॅन करूंक सांगलें. स्कॅन करतना किडनी स्टोन आसा म्हणलें. देखून आमी तिचे खातीर मागूंक सांगलें. वर्ड ऑफ गॉड साम 30:2 आनी साम 121:7 आमी सदांच रिपीट करनासल्या. आतां तिचे पोटान दूख रावला. आतां तिका बरेंपण मेळ्ळां. येदें व्हडा जप म्हज्या आंटीचेर केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या मम्मीची. तिका गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम आसलें. तिका पोटान मस्त दूख आसलें. वर्ड ऑफ गॉड साम 30:2 आनी साम 121:7 रिपीट करनासल्या. आतां तिका खंयचीय प्रॉब्लम ना. ती बरी आसा. धन्य देवान म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव बापाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांचें मिसांव काम मन धरून व्हरूंक देव तांकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. हांव हन्नावर्तान उलयतां आनी हांव म्हज्या आवयची साक्स धरूंक आशेतां. म्हज्या आवयक थोड्या वर्सांतान म्हज्या आवयक थायरॉयडाचे प्रॉब्लम आसले. आनीक ती एक मंगळूर हॉस्पिटलां व्हरल्या टायमार ऑपरेशन करता म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आनी ताचे उपरांत म्हज्या आवयक पोटांत इन्फेक्शन जालें. आनी जे केन्ना आमी म्हज्या आवयक एडमीट केल्ले त्या टायमार ह्या मागणें आयकूंक आमी स्टार्ट केलेलें. आनी म्हज्या भयणीन हें लिंक धाडलें आनी आमी आयकूंक स्टार्ट केलें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. आनी त्या ब्रदरान आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें डेली आमी सांगतालीं. आनी देवान निजाय की म्हज्या आवयच्या जिवितांत अजाप केलें. आमी आनीक फावटी टेस्टाक गेल्या टायमार आमकां डॉक्टरान सांगलें रिपोर्ट नॉर्मल आसा. ऑपरेशन करची कांय गरज ना म्हूण. आनी हांव म्हज्या भयणीचें बी टेस्टमनी धरूंक आशेतां. आनी म्हज्या भयणीक काम नासलें 2 वर्सां जावन खंयचें काम सेट जायनासलें. आनीक जे केन्ना ताणें पिटिशन धाडन ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें तेणें सदांच सांगलें आतां तें बरें कामार आसा. आनी म्हजें बी टेस्टमनी धरूंक हांव आसयतां. म्हाका मस्त दोळ्याची प्रॉब्लम आसलें. आनी तेन्ना बी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दवरतना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनीक हांव तें डेली सांगतालें. आनी म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या कुटुंबांत देवान सगळें बरेंपण केलां. देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां.